ना तिगे मात्र नाचण्या पळून या आधार जाय पडटले आधार सध्या आधार नाचण्या रोयता आनी तुमकां कितलें समाधान मेळटा हे मेळोन तुमकां पीक मेळटा तेजेर कितें पयशांचो कितलो फायदो जाता जिल्लया रोयता आमी पयशा जाता फायदो आमी चड 200-300 सुमार रोयता म्हणल्यार आमकां 20,000 उरता कितले तेंप त्रास घेवचे पडटा 2-3 फावट बी माती काडटा आमी आनी हे तुमी तोड काडपा पडटा तुमी हे करता हांगा जनावरांचे कितें त्रास जाता ना जनावरां चड जायना हेर राना गोये बैल येता हे रोजां माल रोज पिड्ड्यार करता ते रोज खायना ते म्हणून माडोवन उडयता खायना रोजां चड आतां तुमी तोरें रोवपा लागल्या कितले वर्सां जाले आमी रोवपा लागल्यार 4 वर्सांनी कितलो टायम तुमगे दिसाचो कितलो टायम घालता तुमी हेका दिसा आमी टायम मेळटा तशें घेवन करता आतां 1 वर 2 वर अशें आनी रोजो सोडून आनी कितें रोयता तुमी आनी रोयता कोणगां रोयता थोडी नाशणो घालता काकडी रोयता पूण जें तुमकां हें रोयता तेजें उत्पन्न मेळटा फायदो मेळटा तेजें समाधान आसा तुमी फायदो म्हणल्यार गोयऱ्याडी दवरना न्हू गोयऱ्याडी खाता ते ना हेजें म्हण तुका रोजाचें तुमकां कितें रोजाय फायदो मेळटा हेर तें रोयता आमी म्हणल्यार खावपा टायमाचेर गोयऱ्याडी लागता तुमचें नांव कितें गौरी गजानन मळी पयलीं हाका विचार रे मातशें ल्हान आसतना तशें